सोहळ्याक आमच्या मध्ये उपस्थित असतात राज्याचे उपमुख्यमंत्री बाबू आजगावकर, आमचे स्थानिक MLA टोनी फर्नांडीस, व्यासपीठाचेर आशिल्ले सरपंच, फादर, बाकीचे सगळे मानेस, समोर आशिल्ले सगळे मानेस, पत्रकार भाव आणि सांताक्रूजच्या सगळ्या माझ्या मोगाळ भयणीनो आणि भावांनो, आमी पळयता की गोंयांत स्पोर्ट्स इन्फ्रास्ट्रक्चर प्रत्येक फावटी आमी वेगवेगळे फावटी सगळ्या कॉन्स्टिट्युन्सीनी तयार केला आणि खास करून आमी जेन्ना फुटबॉला खातीर म्हणटा आमी फुटबॉल हो स्टेट स्पोर्ट्स 2012 डिक्लेअर केलो आणि ताज्या उपरांत फुटबॉल डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशन फॉर्म जालें. गांवागांवांतल्या धाकल्या भुरग्यांक फुटबॉल शिकोवपा खातीर, फुटबॉल ट्रेन करपा खातीर फुटबॉल डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशन खरोखरूच खूब बऱ्या पद्दतीचें काम हें करता आणि निश्चितच डायरेक्टर ऑफ द स्पोर्ट्स ताज्या खातीर एक कश्टय घेता. डायरेक्टर ऑफ स्पोर्ट्स आनी स्पोर्ट्स ऑथॉरिटी ऑफ गोवा ह्या दोगांयचें खूब खूब अभिनंदन करता. एक गजाल लक्षात घेवपाक जाय, आतापर्यंत अर्जुन पुरस्कार विजेते ब्रह्मानंद शंकवाळकर आसतलो, ब्रुनो कुतिनो आसतलो, हाजे सारखे अर्जुन अवॉर्डी एक गोंयांत तयार जाले. वी आर प्राऊड. अशाच पद्दतीचे प्लेयर्स अजुनूय तयार जावपाक जाय जे वेगवेगळे अवॉर्ड आसतले, वेगवेगळ्या टुर्नामेंटांनी खेळपा खातीर सांताक्रूज सारकिल्ल्या गांवांतल्यान सुद्दां हे भुरगे फुडें गेल्ले जाय अशें म्हाका दिसता. आनी निश्चितच आमी हो इन्फ्रास्ट्रक्चर तयार केल्या उपरांत हे अजुनूय बी खूब बऱ्या पद्दतीन हे फुटबॉल खेळपाक शकतले. हांव जेन्ना स्वयंपूर्णतेची घोशणा करता की गोंय स्वयंपूर्ण जातलें म्हणून, गोंय स्वयंपूर्ण सगळ्या बाबतींत आमी करता. इवन जो खेळाच्या बाबतींत, तेन्ना खेळाच्या बाबतींत सुद्दां तो ग्रावंड जो आसा तो तांकां जाय तसलो ग्रावंड, मागीर ते इंडोर स्टेडियम आसूनी आउटडोर स्टेडियम आसूनी, म्हणून तर जावं ते पेडणे आसूनी, जावं ते काणकोण आसूनी, जावं ते सांताक्रूज आसूनी, बेजिकली मिनिमम एक 7-8 पंचायतीक कोण तरी एक तरी बरो ग्रावंड हो दिवपाची गरज आसा. त्याच तरेन सरकारान प्रयत्न चलयला आणि म्हणून आमी म्हाका दिसता म्हाज्या 2 वर्साच्या स्टॅडियरान आतापर्यंत 4 ते 5 कडेन इंडोर स्टेडियम आसतले, 2-3 कडेन आउटडोर स्टेडियम्स आसतले. नावेली सारकिल्ल्या मतदारसंघात आसतले, थिवीन आसा, सांताक्रूजान आसा, थोडे इनॉग्रेट केले, थोडे फाउंडेशन स्टोन घातले. इन दीस पॅन्डेमीक कंडिशन ऑल्सो आमी फाउंडेशन स्टोन आणि इनॉग्रेशन ही ग्रावंडांची सुद्दां करता. म्हणजे हेल्थ इन्फ्रास्ट्रक्चर तर आमी उबें केलेच केलें, पण ताज्या व्यतिरिक्त अशाय पद्दतीचे इन्फ्रास्ट्रक्चर आमी स्टेटीत सदोदीत करीत आसा. म्हाका खूब खोस भोगता की गोंयांत आतापर्यंत फिफा अंडर 17 वर्ल्ड क्लब आमी होस्ट केला. हाज्या सारकिल्ले टुर्नामेंट होस्ट करप हे एक्चुली विजिटन आमचा नवीन तरणाट्यांक ह्या खेळा कडेन आकृष्ट करपा खातीर गोंय सरकार वेगवेगळे वर्ल्ड क्लास लेवलचे टुर्नामेंट हे गोंयांत सदोदीत खेळयतले. खेलो इंडियाच्या अंतर्गत जावपी आसत किंवा आमचे नॅशनल गेम्स फक्त कोविडा खातीर बरोचसो वेळ पोस्टपोन जायत आसा. हे डिपेंड्स अपॉन द गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया आनी तांचेर आमी केन्नाय जर जाले कोविड वेवस्थीत जालें आयज ना फाल्यां म्हणजे नॅशनल स्पोर्ट्स हांगा जातलो. ताज्या व्यतिरिक्त खेलो इंडियाची गव्हर्मेंट ऑफ इंडियाच्या अंतर्गत जावपी वेगवेगळे टुर्नामेंटय बी हांगा जावपाक शकता. फाटले स्पोर्ट्स मिनिस्टर श्री किरण रिजिजूजी आणि आताचे स्पोर्ट्स मिनिस्टर श्री अनुराग ठाकूर, क्लोज फ्रेंड ऑफ माइन, ऑलवेज हेल्प फॉर द स्टेट ऑफ द गोवा इन फ्यूचर ऑल्सो. whatever the infrastructure is required from the government of India, they are ready to support. हांव कॉंग्रॅच्युलेट करता खास करून खेलो इंडियाच्या अंतर्गत जावपी हो ग्रावंड आमी आज फाउंडेशन स्टोन घालता. फादरान म्हटला बेगीन बांदतो. फादर विदिन 1 year वी आर कंप्लीटिंग दिस प्रोजेक्ट. डेफिनेटली वी हँड ओवर दिस प्रोजेक्ट विदिन अ year. म्हाका खूब खोस भोगता आयच्या दिसा की टोनी हाणेंय बी खूब बरें काम लोकां खातीर जे ताणें आज स्पश्ट केलें, ताणें क्लियर केलें. एखाद्या वेळार आपण एखाद्या मुख्यमंत्र्याक किंवा एखादा सपोर्ट म्हणजे भारतीय जनता पार्टीक आपण कित्याक गेलो, मुख्यमंत्र्याक आपण सपोर्ट कित्याक केलो, लोक आरोप कितेंय करूं, कारण लोकांक राजकारणाच्या पलीकडे दुसऱ्यो गजाली दिसना. पण आपल्या खातीर जे आपली कॉन्स्टिट्युएन्सी प्रायम आसा, आपले लोक हे प्रायम आसा, बाकीच्यो गजाली आपल्या खातीर म्हत्वाच्यो ना. पण त्यांनी सरळ सांगलें की इन्फ्रास्ट्रक्चर क्रिएट करपा खातीर किंवा आपल्या विकास करपा खातीर जेन्ना आमी डेव्हलपमेंट म्हणटा, वीच इज द इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट अँड ह्युमन डेव्हलपमेंट. त्या इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंटाच्या व्यतिरिक्त आमी ह्युमन डेव्हलपमेंटान खुबश्यो गजाली सातत्यान करीत आसा. त्यो एकदां आमकां दाखोवंक किंवा हायलायट करपाक जायना, पण निश्चितच रित्या आमी जेन्ना आमच्या स्वयंपूर्ण गोंय ह्या संकल्पनेंतल्यान ग्रामपंचायतीन वयता तेन्ना त्या ग्रामपंचायतींतल्या माध्यमांतल्यान लोकां पर्यंत वयता तेन्ना त्यो दिसता. आनी ती खऱ्या अर्थात आमी म्हणटा
की ह्युमन डेव्हलपमेंट जावपाक लागल्या. गोंय 60वें मुक्तीचे वर्स मनयता. भारत देश अमृत महोत्सव आपलो मनयता आणि हे सगळें सांगता आसतना आमी म्हणटा की आमच्या खातीर देश प्रथम आसा, इंडिया फर्स्ट. आमी ह्याच तत्वाचेर चलपी हे सरकार म्हणजे खंयसरूच जात धर्म भेदभाव न दवरता आमचे राष्ट्र प्रथम ह्या भावनेत जर आमी चलत जाल्यार माननीय मोदीजींच्या तत्वाप्रमाणे सबका विकास, सबका विश्वास, सबका साथ आणि ताच्याच बरोबर सबका प्रयास, तुमचो सगळ्यांचो जर प्रयास आशिल्लो आणि तुमचो सगळ्यांचो जर साथ आमकां मेळ्ळो जाल्यार गोंय हे आमी भांगराळे गोंय करपाक, स्वयंपूर्ण गोंय करपाक खंयसरूच फाटीं उरचे ना आणि ते करपाक तुमचो सगळ्यांचो सहकार्य आसचो. देव बरें करूं. भारत माता की जय. Thank you, sir.